हाय गायज, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सगळी कशी आहे तुमी? हाय न्हू सगळी बरी? आमी हाय सगळी बरी. सो गायज हांव आतां एडिटींग करूंक बसलेलें. सो एडिटींग टायमाचेर कळ्ळें म्हाका हाफ ऑफ द माय क्लिपिंग्स जी हांवें चिंतोन शूट केलेली मुखार चोयता तुमी चिंतोन गेलोलें रूम मेकओवर करपा, रुमान हें करपा चोया तुमी मुखार कशें आहाय तें. हाफ ऑफ द क्लिपिंग जे हांव हिंगासून घारासून गेलोलें आनी घारासून कितें उरलें तें हाफ ऑफ द क्लिपिंग्स आर नॉट डे. इट गॉट डिलीटेड बाय मिस्टेक काय कितें खबर ना. बाय मिस्टेकूय डिलीट जालें, मुद्दम काय हांव डिलीट करपा ना, म्हाकोडेन जालें ती डिलीट. सो एवरीथींग इज गॉट डिलीटेड. हाफ ऑफ द डे गॉट डिलीट जाला. सो हाफ डे हांवें जो डिलीट जाला तो गेलो आनी हाफ उरलाय न्हू म्हाकोडें तें हांव तुमकां शेअर कोता. सो हांव कित्याक गेलो थिंगा पोतून, सो कितें जालें कितें काय तें सगलें ब्लॉग तुमी आख्खो चोयाय, स्कीप करना आसतना. रुमाचेर कशें कितें केलां तेंय चोयाय, हाफ दाखयलें तुमकां. सो चोयाय कशें कितें आनी मागीर कमेंटार सांगाय. ओके गायज, मागीर वॉलाचें काम जालें. आतां एकदां भायर आनी तेजे पयलीं ड्रेस चेंज केला सगलें मेड जाता म्हणून. गायज हेजे हातेर हें बरें हें जालोलें आनी तेका न्हू कोमऱ्यो येयल्यो, बारीक बारीक कोमऱ्यो येता. कांयच एक दिसा हें खांद मारलोलें, बारीक बारीक कोमऱ्यो येता. हे हांवें पपाय गायलें आतां आनी ती पीर सारकी करपले ओतान. सो तें हें केलें. मागीर फर्स्ट बॅच जालो, करून येयल्यो तेका बारीक बारीक येताय. सो गायज हांवें थंय पावलें घरा बरी भाशेन आनी हांवें बसून आतां च्या पितालें. हांव सांगतालें काचार जाल जीव म्हणून टी व्ही आहली व्हडलें. सो मागीर चिंतिल्लें हांव वॉयस ओवर घालता म्हणून. आनी हांव हातालें पेर आनी चिकू हो पळय आहलो मोबायलार कितें कार्टून कितें चोयतालो. सो तेजे कुशीक बसलोलें आनी पेर खातालें. तुमकां खबर आहा न्हू पेरांक हांव कितू पिशें तें. सो नेक्स्ट डे मेळटा म्हणटालें हिंगा. हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळीं कशीं आहाय तुमी? हाय न्हू सगळीं बरी? आमी हाय सगळीं बरीं. आनी आतां उठला, आज जालें 8:30. ओके आतां उठला आनी आयज म्हाका हाय काम आहाय भरपूर आहाय. आयज हांव वचपा ना कित्याक मुडशाय तर जिवा तितू बरें दिसना. कारची टायर्डनस आहा न्हू तेका लागोन म्हाका मातशें पणजू कामां आहलोलीं 2-3. पळोवया मातशें नॅक्स्ट विका बी कितें कोतोलें. सोदता येता वचून चो. सो बाब न्हिदलोलो आहा आनी बाबा उठोना. आयज सॅटरडे न्हू, आयज सॅटरडे सो ताका न्हिदलोलो आहा तो. म्हणल्यार बेगीन हांव उठ्ठोलें, मागीर एडिटींग कोत्तोलें, अपलोडींग कोत्तोलें टायम टू टायम. तें प्रोपर एडिटींग केल्यारूय बरें जाता, ना जाल्यार तें मिस्टेक जाता. ग्लॅम घालून मिस्टेक जाता तेका लागोन चोयता. आयचो डे तुमचे कडेन शेअर कोत्तोलें व्लॉग. कमेंट्स केला उठोनूच, कित्याक ना जाल्यार कांय करूंक पावना व्लॉग. 2 दीस हांवें ब्रेक घेयलोलो. सो बॅकअपाचेर विडियोज वयताय तेका लागोन. सो ब्लॉग एक दीस ब्रेक घेयलो बरें दिसता जिवा सोंसय लागोता. पूण ब्रेक घेवपाकूय पयता एक एक पाटी जायना कित्याक ह्या चॅनलाचेर आसताय बॅकअप, त्या चॅनलाचेर आसना न्हू, मागीर त्रास जाताय. सो चोवया कशें कितें जाता तें. सो मेळटा तुमकां मागीर. ओके जायचो ब्रेकफास्ट म्हाजो ओट्स. ओके ओट्स आनी 2 डेट्स. गायज आतां तुमकां हांव न्हू भेंड्यांची सोलांतली भाजी दाखयतलें जी गोवन स्टायल. आनी मोस्टली ब्रेकफास्टाक न्हू मामी आमकां ही कोत्ताली चपाती वांगडा न्हू एकदम बरी लागता. आनी प्लस जेवणा वांगडा बी करूंक जाता, जेवपा जाता भाजी. सो आयज मामी कोत्ताली. सो तें अर्द भेंडे ऑलमोस्ट कातुरले. सो मागीर म्हणलें हांव रेसिपी शेअर कोता म्हणलें. सो ओके म्हणून लागलें. सो तें अर्दें कातुरलें अर्द उरलें. तें कायलीन कोत्ता ती भाजी सोद्यान. ओके कायलें आनी हो स्टिकर आहलो आमकां भितर. सो हिंगा स्टिकर मारला, हो इतलो पाटा मारला.
तिचोन तरी मेकओवर केलो न्हू थिंगा थोडेशें उरलोलें सो आनी एक ऑर्डर केला थिंगा सो मागीर म्हणल्यार आख्खी उणोत करून आख्खी उणोत करून ओदी दोना खंय सो सायडीक ते चोयता कशें कट करून कितें करून लायतलें मागीर उरता तें मागीर खूंय एडजस्ट करतलें पूण आयज तुमकां हांव भेंड्या भाजी दाखयता ओके सोलांतली भेंड्यांतली कशी कोत्ताय ती आमी कशी कोत्ताय ती शेअर कोत्ता तुमचे कडेन आनी चोय तुमी आयचो ब्लॉग तुमकां आयचो डे तुमचे कडेन शेअर कोत्तोलें ओके कसो वयता तो आनी जिवा साप बंद ना हें कशें जालां नाक दुखता टायर्डनस तें आनी तोंडीशी मातशी जावन कशी जाली त्या मातयेचें काम न्हू खूब तेंपान केलें कशें न्हू सो तेका लागोन म्हाका दिसत तें मातशें कशें जालां जिवा बरें लागोनाचें सो आतां सगळें येपार काडटा कशें करता कितें कितें लागता तें येपार काडटा डॅडी भायर सरला डॅडी मातसो आपल्या कामाक गेला मागीर वचून येयलो आमगे ओंट्यो भाशेन मातशें अवॉयड करा टेस्ट करून ओके पूट भेंडगे इल्ले वॉश करून सुकयले सोला कांदो आनी मिरसांग आनी मीठ ओके आनी इल्लें ओदी पिठो घालपाचो जाय तुमकां आनी कांदे बारीक आहा म्हूण 3 घेयल्यार तुमच्या हिसपान तुमी घे ओके कातुल्ले हेंचे उरलेले भेंडे अशें कातुल्ल्या सोलां घायला मीठ घायला कांदो घायला ओके आनी थोडोसो उदी पीठ घालता उदी पीठ घायला आनी थोडेशें उदीक घालून आतां तें हांव शिजोवपाक दवरतलें भाजीची आमगे भेंड्या भाजी रेडी आहा सिंपल रेसिपी कराय तुमी आनी चपाती वांगडा हाय बरी लागता चपाती वांगडा ओके मागीर मेळटा बाय सुंगटां आनी भेंडे घालूनच भाजी केल्या कोडी केल्या भेंड्या सुंगटांची आनी सुंगटां काडून दवरल्याची चिली फ्राय ना जाल्यार चिली फ्राय ना जाल्यार तवतली सुंगटां आनी हांवें भेंडे हाडलो सांगलो न्हू तुमकां सो ते किल्लोन काडलो डॅडीन आनी आयज हांवें त्यो किल्लोन काडून सारके अरेंज केल्या रोयल्या सारक्यो सो आपूण नाचता चोय थिंगा बरे भाशेन ते रोयले आतां किल्लो इल्लोले आनी सारके हातून लायले पांय पोणा जावपाक तो आनी हांवें केलो जो मामी दाखोवपाक गेलो कशें रोयले ते आमी हो कम फास्ट इनसायड सो जालें आमगेलें चोयता ते ड्रिंक काडटाय न्हू सो ती बाटल्या थोड्या पेंट केला थोड्या करून सो तितून सारकें तें हें घायलां झाड घायलां आनी दवरलें आज हाय थिंगा मागेलें सो चोवया कशें येताय कितें येताय तें खबर ना फर्स्ट टायम एक्सपिरियन्स म्हाजी ऑनलायन झाडां मातशी सवाय कशी मेळ्ळी कशी म्हाका ती तेका लागून हांवें ऑनलायन ऑर्डर केली सो तुमकां मागीर शेअर करतलें कशें येयल्यार कितें तें ओके मागीर मेळटा ओके पूट सो गाय जाली सो जांक दिली आनी 8 बाहेर न्हू मागीर झाड येवंक ना मेसेज येयलोली आयज डिलिव्हरी हा म्हणून OTP बी येयलोलो आतां जाण कोण केन्ना येतो म्हणून एमेझॉन प्रायम तेंकोणसून डिलिव्हरी येताले ते मुखार मातशें एक्सपेक्टेशन लो हा मागेलें फ्लिपकार्टाचेर सद्दां मागीर प्रोपर आसता आनी एक पाटी एमेझॉनाचेरूच हांवें कितें ऑर्डर केलोलें ऑनलायन पेमेंटूय केलोलें मागीर तें येवंकूच ना आनी हें जालें कितें सो तें येवंकूच ना मूड ऑफ जाला आतां कितू दीस जाल्यार रावता तेंकां झाडां रावता ना जाल्यार अशें बेजार कसो जाल्ला सो चोया केन्ना येता तें आनी चिकून कितें कितें मामी बारा आपणें केलें न्हू तें केलां आनी आयचो डे आहलो इतलो मिनी व्लॉग जाला केदोळ व्लॉग जाला तो म्हाका खबर ना तुमकां आयचो व्लॉग बरो दिसलो आयज एक कोहली भाजी रेसिपी शूट केला भेंड्या भाजी रेसिपी दाखयलो तुमकां सो ती रेसिपी तुमकां कशी दिसली बरी दिसली जाल्यार लायक शेअर कमेंट नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज